भाग्यवान कुर्साचे कुर्वे निवरमकामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोष तुवें दया केली ताच्या माये औंकार मरे मरेफात ससनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागल्या परमेश्वराच्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूस वाडाय म्हाका राख सांबाळ सले आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडो दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या दसोदी दसोत आणि सदा सर्वदा आमेन. कीर्तनान 102:17 ह्या सकाळच्या वेळार आमकां देवाची उतर जाणेकल्याक म्हणटा निराधारांची प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. उतार म्हणटा की ह्या सकाळच्या वेळार निराधारांचे प्रार्थना तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. आमच्या कोणाच्या मागण्यांची तो बेपरवा करचो ना. आज जेरिको मागण्याचे दुसरो दीस जावन आसा. जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्ट गावन कश्टात आसतना ताणें हाक बोब मारली. उतार म्हणटा की हांवें तांचो ताळो आयकलो तांचे मागणे हांवें आयकलां तांचे दळदेरपण हांवें पळयलां तांचे दोळांतलें दुख हांवें पळयलां. हांव तांकां सोडयतलो मात्र न्हय दूद आनी मोवळच्या ते देशांत हांव तांकां व्हरून पावयतलो. 40 वर्सां देवान तांकां जेवंक खावंक दिलें राखलें मात्र न्हय सगळो तांबडो दर्यो विंगड करून सुक्या धरणींतल्यान ताका मुखार व्हेले तांचे पैण तशेंच जॉर्डन न्हंय सुकून परतून तांचे पैण मुंदर व्हरून जेरिको वणटी लागीं रावल्ल्या वेळार जेरिकोची वणत इस्रायल वचूंक एक बसयल्या गांव वचूंक हे व्हड वणस जावन आसली जाल्यार देवान तांकां सांडूंक ना. देवान कितें बसयलां तांच्या जिवितांत ते कर्नस दाखयता म्हणली बसोणी जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू 6 दीस जेरिकोच्या वणटीच्या मुखलान भोवाडे घाले ताणें. 7व्या दिसा वडातळान स्तुतीकार मागता आसतना सगळी वणत ती कस्तान पडली आनी मात्र न्हय गी तांकां सुरक्षीत तरान बसयल्या गांव वचूंक देवान एक वाटकं दिली. आमच्या जिवितांत तसलीच कितली अडकळ्यो नान गी कितल्यो अडचणी नान गी कितले अस्कत काय इरारे बेसारे ना गी. आज एक घडी हांवें वाचता जाल्यार पळया रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 2 किंग चॅप्टर 4 रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकां 24 एक घडी वाचचे आमी हांगा म्हणटा की अपूर्वायन वाचचे आमी पळया प्रवाद्याच्या पंगडाचे एका प्रवाद्याचे विधवेन एलिशा लागीं येवन म्हळें म्हजो पती तुजो सेवक मेला तो देव बिरांतीचो मनीस म्हण पळय हांगा म्हणटा प्रवादीच्या पंगडाची एका प्रवादीचे विधवेन एलिशा लागीं येवन म्हळें म्हजो पती तुजो सेवक मेला तो देव बिरांतीचो मनीस म्हण तूं जाणाय. देव बिरांतीचो नितीवंत मनीस तो मेला. आतां हांगा पळय मुखार म्हणटा की पूण आतां ताका ताका रीण दिल्लो एक मनीस ताका एकलो रीण दिला तो मनीस म्हज्या दोगां पुतांक गुलाम करून व्हरचे खातीर म्हज्या दोगां पुतांक गुलाम करूंक तो आयला. एक तो म्हजो पती प्रवादी जावन आसलो आनी देवबिरांतीचो मनीस जावन आसलो तो मरण पावला
आता मुझेले कांयच ना कितेंच ना आजचे दोग जाण पुत्र मात्र इल्ले रीण कोणें दिला आता रीण दिले पाटी दिनांतल्याक म्हज्या दोगांय जाणां पुताक बंदी करून व्हरूंक तो आयला मुखार एलिशान तिका म्हळें एलिशान तिका विचारले हांवें तुका कशें कुमो करयेत हांवें तुका कशें कुमो करयेत तितलें सांग आता एलिशा कडेन गेली ती आनी म्हणटा की तूं एक प्रवादी देवाचो मनीस आता म्हजो घोव मरण पावला म्हज्या घोवाक कोणें रीण दिलां आता म्हज्या दोगांय जाणां पुतां बंदी करूंक आयला म्हज्या मगतचे न्हू हे लायनीर मागणें आयकत आसतना आमच्या जिवितांत रीण घेतल्या वेळार कितल्या पोटी आमी कश्टाक सांपडल्या जांफ्रो येयलो नोटीस येयला जांफ्रो तुजें घर न्हय जागो न्हय वीक आनी म्हजे पयशे दी तुजे पूत भायल्या गांवांत आसा थंय पयशे हाडय कितें ना कितें आमकां लोकांनी म्हणलां जांफ्रो कित्याक म्हणल्यार आमी रीणकारी जावन आसा ह्या स्त्रीचें रीण असलें तिचें रीण फारीक करूंक जायनातल्या वेळार कोणें रीण दिलो तो व्यक्ती घरा आयलो तुज्या दोगांय जाणां पुताक हांव व्हरता ताका काम करत शिता रीण चितलें मातशें फारीक जाता ताच्या मागीर तुज्या पुताक सोण सोडटा विधव कितें करचें म्हण कळीत ना ती विधव घोव ना आज ते दोग जाण पुताचो बरोवसो तांकां वेल्ले वयस जाला देवा आतां हांवें कितें करचें ती एलिशा लागीं धांवन येता आनी म्हणटा एलिशा सांग हांवें कितें करचें आतां म्हणटा की पळया एलिशान तिका विचारलें हांवें तुका कशें कुमो करयेत तितलेंच मागीर परतून म्हणटा की तुज्या घरान कितें आसा म्हूण म्हाका सांग एलिशा म्हणटा एक काम कर आतां तुज्या घरान कितें आसा म्हूण म्हाका सांग कित्याक तुजो पती देवबिरांतीचो मनीस त्या देवाच्या पातयेन तुमी दवरनासात आज प्रतिदोस देव तुमच्या जिवितांत एक वाट उक्ती करतलो एलिशा म्हणटा पळया तुज्या घरान कितें आसा म्हूण म्हाका आतां सांग तिणें ताका जाप दिली तुज्या चाकरणी कडेन तेलाची एक बरणी शिवाय हेर कांयच ना तुज्या चाकरणी लागीं एक तेलाची बरणी आसा शिवाय हेर कांयच ना मुखार वाचचें आमी वळीतीन ताणें तिका म्हळें वच आनी तुज्या शेजारा कडची आयदनां हाड जितली तुज्यान हाडूंक जातात तितली उपरांत पाटी येवन तुज्या आनी तुज्या भुरग्यां फाटल्यान घराचें दार धांप सक्कड आयदनांनी तेल वत आनी तेल भरलेलें हर एक आयदन देगेक दवर तिणें वचून अशेंच केलें तिणें आपल्या आनी आपल्या भुरग्यां फाटल्यान दार धांपलें आनी आपल्या भुरग्यांनी दिल्ल्या आयदनांनी तेल वतलें सक्कड आयदनां भरतच तिणें आपल्या पुताक म्हळें म्हाका आनी एक आयदन हाडून दी ताणें तिका जाप दिली हांगा आनीक आयदन नांत तेन्ना तेल दिवचें बंद जालें मुखार ती देवाच्या मनशांची गेली आनी ताणें तिका म्हळें वच तेल वीक आनी रीण दिल्ल्या मनशाक पयशे फारीक कर रीण दिल्ल्या मनशाक फावो कर कोणें तुका रीण दिला त्या मनशाक तें रीण फारीक कर कित्याक आज तुजो पती देवबिरांतीचो मनीस तूं एक नितीवन मनीस जावन आसाय त्या खातीर आज तांच्या जिवितांत देवान एक आश्चर्य केलें पळया एक बर्ण दितलेशें तेल आसलें जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 11ची वळी म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान देव दिता देवाच्या आदारार ती जियेली देवाक तिणें हाक बोब मारली आनी देवान तिका इतली येदे वरती एलिशा मरिफात देवान तिच्या सगळ्या गरजेक हे आदार दिलो इतले तेल देवून आयले की हाडिल्ली सगळी आयदनां भरली आनी तेल विकले आनी उरले दुडू रिणाक दिवन उरले दुडू तिणें दोन घेतले म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी रीणकारी जावन आसां कश्टांत आसां दुकान आसां कशें ह्या विधवेच्या जिवितांत देवाने आश्चर्य केली पळय म्हज्या मोग दोनूय जाण पुताकी साल्वार केले मात्र न्ही की कश्ट निवारले रिणांत सुटका लाभयले मात्र न्ही की अचापा तिच्या जिवितांत त्या देवान घडयली आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत सैम जावन आसा कश्टा वयर कश्ट रिणा वयर रीण अस्कत काय अस्कत काय कितें करचें म्हण कळीत ना आमी देदस्पर जाला जांफ्रो म्हज्या मोगाचे न्हू देवान एलिशा द्वारी तिच्या जिवितांत अद्भुतां करिली आज तसो देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत हे वर्ते अजाप करतलो त्या खातीर आज आमी ते जेजूचेर पातयेवया ते जेजूचेर भरोसो दवरया ते जेजूचेर भावार्थ दवरया कित्याक जुवां शिकवता हांवें 10 वळी 10 म्हणटा की बरोवन वमताच्या मापान हांव तुज्या जिवितांत आशिर्वादीत घालतलो म्हज्या मोगाचे न्हू पेद्रू निराश जावन जाळ फापण तडीर आसल्या वेळार जेजू म्हणटा गुंड उदका लागीं तुजें जाळ व्हर कित्याक म्हणल्यार हांव ते जिवितांत आश्चर्य करतालो आनी पेद्रू म्हणटा सगळी रात आमी जाळ सोडली कांयच मेळोंक ना जाल्यार तुज्या उतराचेर पातयेवन
आज म्हजी जाळ हांव देंवयता मात्र न्ही मास्त्याची अशी रास मेळगी बरोवन ओमताच्या मापान ह्या दुसऱ्या जरिको मागण्यांत आमी बरोवन ओमताच्या मापान देवाच्या मोगान बरोवंक जाय पवित्र आत्म्याच्या दैवीक शक्तीन बरोवंक जाय आज मागया ह्या जरिको मागण्यांत प्रत्येक तरा सम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बोर म्हजे भितर कितले उणेपण येवं दी हस्कत घेवन दी कोणी कितें नेगेटीव कोणी कितेंय म्हणून दी ते म्हजे भितर रिगाना जावं म्हजे भितर रिगाना जावं आनी तुज्या आत्म्यान म्हाका भर म्हणून आयच्या दुसऱ्या दिसाच्या जरिको मागण्यान मागया म्हज्या मोगाचे न्हू समस्या व्हरते न्हय परतून म्हणटा कश्ट व्हरते न्हय जावं आमचे अनवरां विघ्नां व्हरते न्हय जाल्यार आमचो जेजू ह्या सगळ्या कश्टा मध्ये उबे रावला तो व्हरतो जावन आसा आज जांफ्रो तुज्या घरा इल्लेशी कितें आसा जांफ्रो चड तुका दिवंक आसा ह्या विधवेच्या स्त्रियेच्या घरा ल्हानशी तेलाची बरणी आसली रीण सुबेस दिवंक आसले जेजून इल्लेशान सगळे कवर अप केले आज तुज्या जिवितांत असले इल्लीशी अस्कत काय उण्यापण पयस करया आनी बरोवन ओमताच्या मापान तो जेजू आमकां जण एकल्यांक भरतलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक गायनान भाग घेवया हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाढता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाढता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता सुखी संसार तुवे रसय फुला फोळांनी नेटय विविध रसना मदलो मनशा उंचबारलोय तुझ्या सारक्या रुपीर केलय तुका नाव वाढता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता तुझे नावा करता तुझो मोगनी आता तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाढता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नाव वाढता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाढता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता तुझे नाव करता तुझो मोगनी आता तुका हरसीता ए धन्या तुका नाव वाढता ए सोम्या गोडवी तुझी गाता हांव इस्रायल तावन उलयतां हांव म्हजी आनी म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेतां हांव हें मागणें सुमार 1.5 वर्सां तावन आयकोन आसा म्हाका मस्त गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आसले तदाळ हांवें मागोवंक पिटिशन धाडलें तांणी धाडिल्लें देवाचें उतर हांव सांगून आसली तातूंत म्हाका कंप्लीट गूण जाले तशेंच म्हज्या व्हडल्या पुताक प्रमोशना खातीर मेळचे खातीर हांवें पिटिशन घाल्लें तांणी धाडल्या उतरांत तें सांगून आसलें हांव तातूंत ताका प्रमोशन मेळ्ळें आनी म्हज्या धाकट्या पुताकी बरें काम मेळ्ळें देवाक जावं अर्गान तुका सोम्या जेजू आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं आनी देव तुमकां बरी भलायकी दिवं मेर्शेन म्हणल्या स्त्रियेक कठीण कोंकली आसली कोंकतना दोळ्यांनी दुखां देंवतालीं आनी वोंकोंक जातालें साबार वखदां घेतल्यारय गूण जायनातलें
ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड बोवाडतान आनी पातयेन रिपीट केल्लेवरी कोंकणी गूण जाल्या. तशेंच तेजो उजवो बावळो वयर करूंक जायनातलो देवाचे उतार रिपीट केल्ल्या वरवीं गूण जाला. अर्गां तुका सुमयान जेजो, होगळाप तुका सुमयान जेजो, आराधन तुका सुमयान जेजो. जेरिको मागण्यांत म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ह्या वेळार हांगाचे उतार सौ पटी वाचच्या. पयले किर्तनांत 18 ओळी 1, दुसरे किर्तनांत 18 ओळी 20 आनी 8, तिसरे किर्तनांत 23 आनी ओळी 1, किर्तनांत 29 ओळी 18, जुवा प्रमाणे शुभत 14 ओळी 14, किर्तनांत 40 आनी 6 ओळी 1. म्हज्या मोगाचेनो वर्ड ऑफ गॉड आमी जेरिको मागण्या वाचता आसतना हे देवाचे उतारस आज सगळ्या समस्या थावन आमकां सुटका आनी सोडवण लाभूं दी. आमी जायना एंड म्हूण चिंतला जावं फुरो थंय थावन देव आमच्या जिवितान आज हे वर्ती अचपा आनी आश्चर्य करतलो. आमकां ताचे सक्तेन ताचे पदवेन ताचे ध्यानान तो भरतलो. म्हणून आमच्या उपसर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें नांव समका येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. प्रत्येक तरान 6 पटी उच्चार या साम चॅप्टर 18 वर्स 1. साम चॅप्टर 18 वर्स 1. पहिले देवाच्या उतारास वाचता आसतना आमचे जिवीत त्या सकाळीच्या वेळा सोम्याच्या हातान समर्पण दिवे. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. आयचो दीस बुधवाराचो चलो देव आमच्या पक्षाक आसतलो. आमचे बळ विरोन गेला रे आमकां तो परतून बळ आनी सकत लाभयतलो. म्हणया सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बळ. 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 नमान बरें करपा बरोलें समितीचे संगता strength save and save for the Jesus. Begin to Maria देवाची माय आम्हा पियाकाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दुसरे Psalm chapter 18 verse 28. दुसरे प्रत्येक तरात सर्वेस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फांकयता. आमचे भितर भिरांत अस्कत काय असमाधान अडकळ्यो आमकां सोडनो सुदी सर्गीच्या सक्तेन आमी भरचे खातीर प्रत्येक तरा म्हणया सर्वेस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फांकयता. सर्वेस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फांकयता. सर्वेस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फांकयता. सर्वेस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फांकयता. सर्वेस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फांकयता. सर्वेस्परातून म्हजो दिवो म्हजो देव म्हज्या काळोखान उसवाड फांकयता. नमान बरें करप्या मरलेले समितीच्या संगता strength to देव and name for the Jesus. भगवती मरिया देवाची माय आम्हा पियाकाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 23 verse 1. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका वणेना. आज प्रत्येक तरा म्हणया सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका वणेना. केदे वेळेला कश्ट होती दुबळे काय अडकळे अडचण इरार बेजारे होती देव म्हज्या पक्षाक आसा. रोमन chapter 8 verse 31. प्रत्येक तरा Psalm 23 verse 1. सगळे सांगता म्हणया सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका वणेना. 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 नमान बरें करप्या मरलेले समितीच्या संगता strength to stay and time for the Jesus. भगवती मरिया देवाची माय आम्हा पियाकाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंत तो सासनाक विचारना. आमचे सगळे आयच्या दिसाची गरजो आयचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी. सम्या तुज्या पवित्र रत्म्यान आमकां भर भक्तीपणान भक्तीपणान मागणी करूंक देव बिराती वाडोवंक आयचे कृपा बळ सकत लाभे म्हणून विश्वासान म्हणया. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विचारना. दुबळ्या धाकट्याचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विचारना. दुबळ्या धाकट्याचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विचारना. दुबळ्या धाकट्याचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना.
कित्याक गरजेवंतांचो सासणाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना कित्याक गरजेवंतांचो सासणाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना कित्याक गरजेवंतांचो सासणाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना नमान बरे कृपा बरले समितीचे संगता श्रेम देव Answer for the Jesus. Bhagavati Maria devache mai amapiya खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. John chapter 14 verse 14 तुम्ही कितेंय मुचन मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो आयचे आमचे गरजो ते चिजू लगे समर्पित कर माग्या सोम्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर वायट तत्वान म्हाका निवाळ आयचे दिसा तुझ्या वाटेन चलोवंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभे म्हणून सगळे सांगता म्हणया तुम्ही कितेंय मुचे नवी मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो तुम्ही कितेंय मुचे नवी मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो तुम्ही कितेंय मुचे नवी मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो तुम्ही कितेंय मुचे नवी मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो तुम्ही कितेंय मुचे नवी मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो तुम्ही कितेंय मुचे नवी मागशा जाल्यार हांव ते तुमकां दितलो नमान रे कृपा बरलोले सुमितुचे संगता श्रेम ते दुसरे वस्तें फादर जेजू भगवंती मरिया देवाचे माय आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. So we say Psalm 46 verse 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कष्ट आकांताचे वेळ आदार दिवंक सदांच तयार भक्तीपणान आमचे दोळे दांपूंक जालो दांपया हात आमचे उक्ते दवरया जांफर आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरण चिंतन आसा लास्ट स्टेजीर आसाय रिणांत आसाय कश्टांत आसा आकांत आसा कावजीन आसा भिरांतीन आसाय हाता घाल्ले काम पोता पावना तुजी भुरगीं आसा कश्ट जातात विंगड समस्या ह्या बुधवारच्या दिसा सकाळच्या वेळा आज उरता आसतना तुज्या मतीन जायते टेन्शन आसा जांफरो हे सगळे ते जेजूच्या समर्पित कर विस्वासान सौपटी देवाचित्र वाचता आसतना परतून म्हणटा आसतना जी सांगल्यो आसा सगळ्या आमकां सोडून सुदी आशीर्वादां बेसांवां कृपा आम्हा सर्वांचेर आमचे देवन येवं दी आनी आमचे कोणें माग म्हणला डिवायन सेंटर टिमाचेर आनी प्रत्येक आमकां आदर दिवचेर हर एकल्या भाव भयणाचेर सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड दैवी सक्त्यान भर दैवी पदवेन भर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता सांगता म्हणया देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार नमान बरे कृपा बरले समितीच्या संगता श्रेम देव As name for the Jesus. भगवंती मरिया देवाचे माय आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मंगळा बापा दुसऱ्या दिसाच्या जेरिको मागण्यात आम्ही भाग घेऊन आम्ही तुका उलो मारता वचो मात्र नाही तुझ्या उतरांतच आम्ही बळवंत जावंक आशेवन आसा बापा तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगा आसल्या जण एकल्या पण आशीर्वादीत कर आमचे म्हणजे कष्ट विघ्न अनवर इरारे बेजारे पयसरून दी हाता घाल्ली कामां पोंता पावूं दी हर हे पैणारे सुरक्षीत पैण फावज जावं दी सगळ्या जांफर खंयच्या पिड्यान आसा आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणचिंतन आसा लास्ट स्टेज आसा फूड पॉयझन जाला जांफरो या गरमेद्वारी वेदराद्वारी कितली भाव भयणी पिड्यान वळवळटा आसा धन्या तांची काकूत कर तांचेर तुजी दया दाखय तांचेर तुजी कृपा देवय तुज्या अमोलिकांनी भाग्यवंत रक्तान नितळ कर आमचे विरुद्ध आयिल्ली सगळे मोडा नापयस कर सर्गीच्या सक्तेन सर्गीच्या ग्रेस्केन आम्हा सर्वांक तूं भर म्हणून बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्याच नांवान आज हांव मागता हांव आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर दुसरो जेरिको मागण्यान सुमार 100 वर्ड ऑफ गॉड आमी 100 पाटी वाचता बरें करून बरोवन घ्या सदां आनी 100 वर्ड ऑफ गॉड आमी वाचया आमच्या जिवितान एक नवी बदलावण हाता गेल्ली कामां पोंता पावतले मात्र न्ही वर्ती आशिर्वादां आमच्या जिवितान देवन येता कित्याक देवाचे उतारच जिवे आनी क्रियात्मक जावं आसा ते उतार उसारताय तुका परतून सुटका आनी सडवण मेळटली. म्हज्या मोगाचे न्हू आज दनपारा प्रत्येक 3 तांच्या लायव्हान तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर स्पेशल हिलिंग सर्वीस ताका अन्नदानपाची लिंक धाडा पण हांगा आमचें चॅनल आसा ब्रदर प्रकाश डिसोसा प्रत्येक तरां ह्या चॅनलाक सगळे सबस्क्रायब करा आनी लिंक फॉरवर्ड करा आनी सकाळी आज म्हज्या मोगाचे न्हू हे जेरिको मागणे ते RSV जिजस युथाचे वचून पळय नाकात
जेरिको मागणे आम्ही आज अशें सुरू केला. दुसरो दीस जावन आसा आनी 5 दीस आसा. भाग घेवया आनी मागया. देवाची चित्रां सांगात म्हणून मागता मागता आसतना कितकाय लोकांक आमकां बरेंपण मेळटा. आमचें काळीज मन परिवर्तन जाता. परतून म्हणटा सकाळीची लिंक तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक एकामेकांक जण एकल्यांक धाडा आनी सकाळीच्या जेरिको मागण्या सगळे भाग घेवया. आमी मागला एकामेका खातीर. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू फाल्यां ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा. 1 वरांतल्यान पवित्र सक्रामेंत विनवणे खातीर भायर दवरतले हांव. 7:30 मीस 7 वरां पेकोणी खातीर आनी सुटके खातीर विशेष आराधना आनी मागणे. हांव आनी दुसरे याजक आसतले ह्या व्हडा संख्यान सांगा एकामेकाक. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्याच शनिवारा दिसा ज्ञान आश्रम सकाळी 9 वरांतल्यान 4 वरां पर्यंत अर्घ वांकडी शिकवण मिसाचें बलिदान विशेष आराधन. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश. जो प्रभू आनी हांव आनी म्हजी एंटायर टीम त्या वतले एका दिसाच्या ह्या रितीन भाग घेया आनी सुमेची दैवी सकत आमी जणेकली अनुभव करया. एप्रिलाची 21 तारीखेतून 25 तारीखे पर्यंत आयतारातून ब्रेस्तरा सांजेर पर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर पोट्टा त्या सुवात आमची कोंकणी कन्वेन्शन आसतलें. हांव फादर फ्रँकलीन फादर रिचर्ड कॉर्ट्रोस बिशप ऑल्विन बरेट्टो आनी इतर याजक आनी ब्रदर्स आसतले. सांगा एकामेका येया व्हड संख्या आनी सोम्याची दैवी सकत ह्या दिसांनी आमी अनुभव करया. मोगाचें परतून हांव सांगता की आमचे डिवायन मसी कोंकणी कॅरिझमेटीक म्हळ्यार चॅनलां इल्ले समस्या जाल्ल्या कारणातीर आमकां आणकी ते रिकवर करून घेवंक जावना. त्या खातीर आमी एका म्हयन्या पयले ब्रदर प्रकाश डिसोसा म्हणून आनीक चॅनल आमी सुरू केले. तातूंत सकाळीचे मागणे तशेंच दनपारचे लायव्ह सांजेच्या नायट विजीस तातूंत आमी गान आसा. दया करून त्या चॅनला वचा आनी सबस्क्रायब करा आनी एकामेकाक सांगा आनी एकामेकाक धाडा. मागया जायती भाव भयणी हर रात दीस त्या चॅनला मागोवन आसात. मागया एकामेका खातीर देव आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमोनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव क्लिंटन अबुधाबीतावन. हांव म्हजी टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. म्हाका एक बरें काम मेळ्ळें म्हणून सांगून हांवें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक म्हजी पेटिशन घाल्ली आनी तांणी म्हाका देवाचे उतार जावन किर्तन 91 आनी किर्तन 121 रिपीट करूंक सांगलें. ते उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबादारां सदांच रिपीट करनासले हांव. अजाप म्हणल्यार बरी म्हाका एक बऱ्या कंपनींत इंटरव्यू जावन बरें काम फावो जालें. ह्या पासत हांव दोनया देवाक अर्घां दितां आनी तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करून मागता. तांचें हें मिसाव काम सगळ्या संवसारांत प्रसरूंक जाय हाची कृपा दिनी आनी सकत तांकां फावो जावन दी म्हणून हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन. हांव क्लिंटन. हांव दुबयतावन. हांव म्हजे फ्रेंड डायसी आंध्रदेशे टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां. म्हजे फ्रेंड जानेवारीच्या म्हयन्यांत दुबयक विजीट विजाक आयिल्ले. त्या वेळार आमी ब्रदर प्रकाशाक ताजे खातीर मागूंक आनी ताका बरें काम मेळचे पासत प्रेयर रिक्वेस्ट केल्लें. ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचे उतार दिवन सदांच रिपीट करूंक सांगलें. ते उतार आमी सदांच कळनासतना रिपीट करनासले हांव. फकत आयिल्ल्या 5 दिसांनी ताका बऱ्याच्या बरें काम फावो जालें. ह्या पासत हांव धन्या देवाक अर्घां दितां. ताच्या जिवितांत वर्ते आजाप केल्ल्या धन्याक सदांच रास उल्हास पटयता आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीजस. लव यू जीजस. हांव अनिता टेस्टमोनी दिवंक आशेतां. म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक आशा आशिल्ली म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी जावंक. पुरो रिपोर्ट नॉर्मल आसलो पूण 9th मंथ स्कॅन करतना म्हज्या भुरग्याची वेट 3.140 आसली. देखून डॉक्टरान म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी जाता म्हूण सांगूंक जायना. कित्याक म्हणल्यार भुरग्याची वेट 3.140 आनी तुजे हायट शॉर्ट आसा. देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्ली. ते तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिलें आनी आमी रिपीट केलें. म्हाका नॉर्मल डिलिव्हरी जालें आनी म्हाका स्टीच घाल्ले मस्त दुखतालें. परतून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्ली. 2 दिसांनी म्हजी दूख गूण जाली. देखून दिन्या देवाक हांव अर्घां दितां. My name is Soumya D'Souza. I am from Bangalore. In 2017, after my delivery, I got cold and after that there was swelling and blood in my nose. When I went to the doctor, he asked me to do scan and found that there was pus formation in nerves and asked me to undergo a surgery.
Since my baby was very small, I did not go ahead for surgery and was taking painkillers when the pain was unbearable. In October 2021, my nose condition became worse and I went to the doctor and agreed for the surgery. The surgery was scheduled for December 10th, but my mom, who is to listen regularly to Brother Prakash, asked me to send the petition. I was given the word of God. 2 days before my surgery, I found that my nose was completely healed. Everyone said, since doctor had given high-dose painkillers, due to this my nose is better. But once I stop medicine, I will still have same problem. Now it's been 2 months since I took any medicine and I do not have any problem. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Also, I would give testimony on behalf of my uncle. He had severe back pain and was bedridden. I had sent a prayer petition and the word of God I received, I informed him to say every day. 2 days back, he told that he was able to get up and walk around. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.